तुमकां सगळ्यांक न्यूज डेलीच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. म्हाका एक सांगात की तुमी घरांत कितले लोक आशिल्ले जे आतां गोविंद बाब आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आसा, पिरोळ मतदारसंघाचें नेतृत्व करता कितें, तुमचे ल्हानपणाचो प्रवास कितें आनी पयलीं म्हाका एक सांगा की तुमचो घरांत तुमी कितलो लोक आशिल्लो तेन्ना? आमी 8 जाण आशिल्लीं. हय. आई बाबा आजी आशिल्ली आनी आमी 4 भयणी आनी आमकां एक भाव म्हणजे घोव आनी इतलीच आमची फॅमिली. पयलीं पासून तुमी कश्टकरी हितून कश्ट? आमी पयलू पासून कश्टूच केला. शेतान वयताली, माळो घालताली, कुळागर आसा आमचे ते करताली, दोंगरार वयताली, भाजी बी आशिल्ली. कमी कमी हितून. आनी कशें चलतालें तेन्ना तुमचें शिक्षणांनी हे ते मेळोन? कितलें शिक्षण जालें तुमचें? आमचो बापूय आमकां आमचो दिसोळो करून पोट भरतालो पयलीं. तेन्ना आमकां कांय कळनाशिल्लें ना. बापूय दिसोळो करतालो आनी आमचे 8 जाणांचें पोट भरतालो. तितूंतल्यान तेणी आमकां तेजी जितली हें आसा कॅपेसिटी आसा तितलें तेणी आमकां शिकयलें जाता तितलें. पूण ताका शिक म्हणटालो तो आमकां, शिकयलें तेणी आमकां. पूण शिकता आसतना आमी बरोबर आमी शेतान काम करतालीं, कुळागरान काम करतालीं, आमकां थोड्यो काजू आसल्यो काजूनी वयतालीं. हें सगळें शिकता आसतनाच जालें. आनी तोय बी आसतालो आमचे बरोबर, भावूय बी आमचे बरोबर आसतालो. हे सगळे कामाक आमकां हेल्प करतालो. आनी शिक्षण जेन्ना तुमचें घेवपाचें जालें शिक्षण कितें, तेन्ना गोविंद बाब जे आसा तेंच्यांनी खंय तरी फुडें आनीक शिक्षण घेतलें कितें, तेन्ना तुमकां कशा तरेन मॅनेज जातालें? म्हणटकीर म्हणजे कशें आसा पळय, जेन्ना एक 4 भयणी आसा, एक भाव आसा कितें, सो कोणें तरी एक खंय तरी वचून जोडून कितें तरी हाडून करपाक जाय कितें. तुमचें कशें तालमेळ जुळटालो असो? जेन्ना जितले बापाय कडेन तितले दिसोळो करूंक जायनाशिल्लें, आमी ताका मातशें हेल्प केलो, थोडे हेल्प करून शिकले. भयणीन आनी ते भयणीन दोगांनी ताका हेल्प केलें शिकपाक कितें. आयज तुमकां कशें दिसता की आयज एक तो आख्यान गोंयचो एक मिनिस्टर आसा आनी एक पिरोळ मतदारसंघाचो आमदार आसा, आयज तुमकां कितें दिसता? बहुत प्राउड फील जाता. हय, असो भाव सगळ्यांक दिसता. आमचो लाखोनी न्ही, करोडांनी आमचो एकूच भाव. आमकां अशें दिसता की करोडा भितर आमचो एक भाव इतलो भयणांक हें करता. कितें असो सगळें सांबाळून घेता म्हणजे सगळे वटेच्यान. म्हणजे जशें कितें जसो एक म्हाका अशें सांगून दिसता की आमकां 5 जाणां म्हणून 10 भुरगीं, तो 10 भुरग्यांचो एक बापूय अशें म्हाका दिसता. आनी आमी म्हणटा तो आमच्या 10 भुरग्यांचो बापूय एकूच भाव आमचो. आनी जेन्ना कळ्ळें तुका न्हू तुमचो एकूच भाव, आनी जेन्ना तो एका आंदोलनाक जेन्ना सक्रीय जाता, एका आंदोलनाक वांटो घेता आपल्या समाजा खातीर, लोकांक खातीर कितें, आनी तेन्ना ताका एक बंदखणी जाता, तेन्ना तुमचें कशें कितें हें आशिल्लें, प्रतिक्रिया आशिल्ल्यो? तेन्ना आमकां खूब म्हणजे मना साकून तर खूब त्रास जाले. पूण अशें दिसतालें की म्हाका जाल्यार दिसतालें की म्हाजो एक हात सुद्दां कापून हांव ताका दिल्यार तो येतलो काय भायर, अशें कशें दिसतालें. अशें बसून म्हाका दिसतालें. आंदोलनाक जेन्ना ते भायर सुटले कितें, तेन्ना खंय तरी उमेद आसतली, कारण बारीक लोकां खातीर काम करपाची चळवळ जी आशिल्ली ती पयलीं बसून आशिल्ली. हय, पयलीं ल्हानपणा पासून ताका मातशें तशें अशें कोणाक हेल्प करप, कितें करप हें तेजें पयलीं पासूनच आशिल्लें ल्हानपणा पासून. कारण येदें व्हडलें कुटुंब आसतना एकूच तुमचो भाव आनी तो आंदोलनाक वचप कितें, हें खूब तेणें सॅक्रिफायस केल्लें आसा आपल्या जिवनानसून कितें. तुमकां हेजेर कितें दिसता? तेणें हें अशेंच फुडें व्हरचें, लोकां साठी काम करचें तेणें, हेंच आमकां दिसता. आनी असोच तो फुडें असो व्हडलो जावं अशें आमकां दिसता. आतां एक हांव वेगळे चाली कडेन वयता की तेंचो पयलीं पासून ल्हानपणा पासून स्वभाव कसो आशिल्लो? ल्हानपणा पासून तो शांतूच आसतालो. हय, खरें सांगपाचें म्हणल्यार शिक्षणाक तो सामको शिकप ताका खूब आवडटालें. आनी मेन म्हणल्यार ताका खंयच हांव ताका स्टेजीर वचपाचें तेजें हांव खूब ताका प्रोत्साहन करतालें. म्हाका ताका खूब अशें खंय तरी ताणें लोककलेन ताणें भाग घेवचो अशें म्हाजें खूब एक हें आसता. तें ताणें सार्थ केलें, तितून म्हाका तेजो खूब अभिमान आसा. खरें सांगपाचें म्हणल्यार
फर्स्ट टाइम ताका हांवें जागराक नाचपाक लायलो. हय ल्हान आसतना म्हणजे सामको इल्लो म्हणजे अजून एक 4-5 वर्साचो आसतना हय त्या त्या टायमार. आनी एक आमकां एकूच भाव न्ही, आमकां अशें खूब लाड करताली आमचे. आणि तुमचे कडेन कशा तरेची वागणूक पयली वचून म्हणजे एकामेका कडेन झगडप कितें अशें अशें केन्ना आमी झगडना अशें म्हणजे मजेन बी अशें तशी मस्ती आसताली न्ही भुरग्यां मदीं. मस्तेपणा बी करतालो पयलीं. करतालो तसो, पूण इतली मस्ती न्ही म्हणजे आमी ताका लाडानूच वाडयला. हय. सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना आमची सगळ्यांची लग्नां जावन गेली तेन्ना मागीर तेजेर खूब संघर्श करचो पडलो ताका. हय कित्याक संघर्श करचो पडलो म्हणजे बापूय बरो नासतालो, आवयचें मातशें ऑपरेशन बीन जाल्लें म्हळ्यार खूब अशें मातशें न्ही जाणा बरोबर. त्रास आसताले. मागीर तेणें शेतान आपल्या कुळागरान खंडणी सुद्दां तोच करतालो, शेत सुद्दां तोच रोयतालो. आमी लग्न जाल्या नंतर ताका असो ताका म्हणजे कुळागरान हेका ताका आमी कांय हेल्प करूंक ना. म्हणजे येवन कितें आमी करतली म्हणल्यार आमचो सुद्दां संवसार आशिल्ले न्ही, बरोबर. आमकां येवपाक जाय नाशिल्लें न्ही, इतले पयस साकून आमी येवपाक मेळनाशिल्लें. हें सगळें तोच करतालो. आनी थोडें शिक्षण सुद्दां ताणें आपलें हें कश्ट करूनच घेतलां. आमचें मातशें ताका बॅकअप आशिल्लें, तूं बाबा हें कर. आनी खरें सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका खूब तेची इच्छा आशिल्ली की तेणें एकदम बरो इन्स्पेक्टर जावचो, पुलीस इन्स्पेक्टर जावचो. असो अशें म्हाजी तरी इच्छा आशिल्ली. मागीर हांवें ताका सांगलें तुका जाय तें कर, हांव तुजे फाटल्यान आसा. हांवें ताका सांगलें. आनी कितें ताका शिक्षणान जें कितें ताका सहाय्य जाय आशिल्लें तें ताका हांवें तेज्या टायमार केलें. तुमकां दिसलेलें की गोविंद बाब एक गोंयचो मिनिस्टर जातलो असो म्हणून? ना, अशें केन्नाच दिसूं नाशिल्लें, पळोवन विचार सुद्दां करूं नाशिल्लो. पूण जे टायमार तो जसो सामाजीक हितून वावरपाक लागलो तेन्ना एक म्हाका अशी आशा दिसपाक लागली. जेन्ना तो उठात पावलो तेन्ना म्हाका अशें दिसलें की ताणें इलेक्शनाक उबो रावचो. अशें हांवें तेजे कडेन एकदांच तेजे कडेन स्वता उलयलें, तूं कित्याक इतलें जर तूं करता लोकांसाठी, तूं इलेक्शनाक उबो रावन कितें आसा तें करूंक शकता अशें ताका हांवें एकदम म्हटलेलें. कारण एक ती पावर मेळटा मागीर तें काम करपाक. आशिल्लें कोर्टान बीन चडशे म्हणजे कितें केशी आसा तेन्ना म्हाजो चलो आनी हांवच वतालें चडशे उठाचे हेका. आनी थंय हांवें ताका सांगलें जो पर्यंत तो भायर सरना, जो पर्यंत तो भायर सरना तो पर्यंत आमी सांगिल्लें ताका आमी दिगंबर कामतीच्या दारान वचून सगळीं उपोशणाक बसतलीं. मागीर तेणें सांगलें, मागीर हांवें सांगलें सगळे गोंयभर लोकांक जे कोण आमचे एसटी लोक तांकां सगळ्यांक एकठांय करा तेन्नाच तो सुट्टलो. आनी तशेंच घडलें, तशेंच जालें. पूण सगळ्या लोकांनी तशेंच केलें. हांव तेंचे खरें सगळ्या लोकांचे एसटी लोकांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा तेन्ना पासून हांवें सगळ्यांक तशेंच म्हटलें. आनी आतां सुद्दां तशेंच म्हणलें म्हणून तो तेन्ना भायर सरलो. आनी आयज खंय तरी एक भरघोस कितें तरी एक स्किमी लोकांक मेळपाक लागली. येस, म्हणजे तेन्ना कशें आशिल्लें जेन्ना आमच्या टायमार आमकां शिक्षणा बाबतींत अशें कितेंच नाशिल्लें. आमी शिकूंक पावली ना सांगपाचें म्हणल्यार त्या टायमार. आनी बापायन आमची ल्हान आसतनाच रोखडीच लग्न करून दी म्हणजे जशें जाताच त्यामुळे आमकां तें तितलें ज्ञान अशें मेळ्ळें ना. पूण खरेंच म्हाका हांव खूब प्रावड फील करता की असो म्हाजो भाव आसा. लाखात सगळ्याकूच असो म्हणटा. आमकां सगळे लोक म्हणटात तुमचो असलो भाव आपणे खंयच पळोवंक ना म्हणटा. आमकां मातशें कितें जाल्यार तो खंय आपल्या हातींतलें काम सोडून अशें. कारण जेन्ना तो इंजिनियर जालो की तेन्ना घरा कडली खंय तरी एक अपेक्षा आसता की ना इंजिनियर आतां इतलो पयशे मोडून जाल्लोच आसा कितें जाल्यार आंदोलनाक कित्याक गेलें वयचो, कित्याक गेलें काम करचें अशें तुमकां केन्ना दिसलें ना? ना, अशें आमकां केन्ना दिसूं ना. कित्याक आमच्या ह्या सगळ्या म्हणजे ज्या समाजांतल्यान आमी वयर आयलीं त्या समाजांत आमकां सदांच लोक खाली पळयताले. बरोबर. म्हणजे आमकां तें अशें दिसतालें की आमकां सगळे लोक वायट वागणूक दिता ती आमकां नाका, कोणी तरी आमचे साठी कितें तरी करचें अशें म्हाका सदांच दिसतालें. तुमचो लिडर एक जावचो अशें. आनी खूब जाण अशें जावन गेले आमचे एसटीचे हरशीं लोक, पण तेंच्यांनी आमचे विशीं कांयच केलें ना अशें म्हाका तरी दिसता. म्हणून त्या खातीर हांव ताका सदांच सांगतालें पळय अशें केल्यार अशें जातलें. म्हणजे कांय गजाली एक तुमचें मार्गदर्शन खूब तांकां लाभलें. म्हणजे केन्नाय हांव तेजे कडेन अशें आमचे मना भितरलें कितें तरी अशें उलयतालें म्हणजे सांगतालें बी आनी तो आयकतालोय बी अशें. तांकां अशें खावपाक बी कितें आवडटालें पयलीं बी अशें? हय, खावपाक म्हणल्यार ताका म्हणजे म्हाजे कडेन जो आयलो जाल्यार ताका विसवणाचे गिजाद म्हणटा आमी पोर्तुगीज टायमाचे, कित्याक आमचे कडेन ते दोना पावला त्या सायडीच्यान खूब ताका ते खूब आवडटाले. आनी विनिगर तो मसाला घातलेलो बांगडो कळ्ळें न्ही, म्हणजे आमी म्हणटा ताका आळेरांतलो बांगडो.
तो ताका एकदम बेस्ट आवडटा म्हणजे आणि ते गोड खाणे इतले ताका हांव कितें हें करना ते म्हणजे आमचे डेलीचे आसता न्ही हे भाकरी म्हणजे शीतकडी तशें पूण हें ताका जायत आशिल्लें तो म्हाका येयलो तर इसवण मेळ्ळो जाल्यार विदत कर हांगा सुद्दां तो म्हाका तशेंच सांगतालो केन्नाय हांव येता आसतना नुस्तें सुद्दां घेवन येतालें ताका लागून ताका आमकां ते अजून सुद्दां आतां ना पयलीं तांचे थंय खूब मेळटलें आतां ना आतां आमकां टायमूच मेळना येवपाक प्रत्येकाचो संवसार आसता टायम मेळना न्ही आनी ताकाच पयलो आतां सद्या टायम ना हांव म्हणना आमच्या साठी ताणें टायम काडना जाल्यार उपकारता पूण देव ताका अशीच फुडें वचपाक खूब उर्बा दिवं आयुश्य दिवं आरोग्य दिवं ताका इतलेंच आमी देवा लागीं मागता ओके आनी असोच ताका लोकांनी फुडें वयर काडचो तुमकां म्हणजे जेन्ना तुमकां तो मेळटा अजून पर्यंत त्याच हेजेर त्याच लेवलाचेर म्हणजे पयलीं जसो तुमचे कडेन उलयतालो तसोच तुमचे कडेन वागता काय हय तेज्यात कांयच फरक जावंक ना जसो आमचो भाव आसा न्ही तसोच तो अजून पर्यंत आसा ताका आपूण बाबा मिनिस्टर आसा अशें म्हणून ताका ताणें आमचे कडेन केन्नाच गर्व करूं ना आनी म्हाका दिसता ताणें लोकां कडेन सुद्दां केन्ना करूं ना अशें म्हाका सुद्दां दिसता म्हणजे जशें आयज सुद्दां पिळो मतदारसंघातले लोक म्हणटात की गोविंदाचो स्वभाव जो आसा तो त्याच पद्दतीचो आसा अजून पर्यंत चेंज जाल्लो ना कितें म्हणजे गोविंदाचो स्वभाव तो आपल्या जाग्यार ज्या जाग्यार आसपाक जाय त्या जाग्यार आसा तुमचे कितें हेजेर तुमकां कशा तरेन तुमकां हें करतालो तो माया तो आमकां सगळो असो वेगळो म्हणून पळयत नाशिल्लो सगळ्यांक तो सगळ्या भयणांक एकेच नदरेन पळयता म्हणजे ताका ही भयण बरी ती भयण बरी तशें ना सगळ्यांक सेम नदरेन तो पळयता ताणें भेदभाव केन्ना केन्नाच ना भयणां मदीं खंयच्याच आनी जेन्ना तेजे तो लग्न जावन येयलो ताणें बायलेक हाडली आमच्या घरान ताणें ते ज्या दिसा तो लग्न जावन तेजे बायलेक आनी ते दिसाक सांगलेलें पळय बाय आमी चौगां जाणां पांचवी भयण आमची तूं आनी अजून पसून आमी ताका पांचवी भयणूच म्हणून मानता तुमचे कडेन तुमकां पयलीं दिसतालें की जेन्ना गोविंद बाब जेन्ना लग्न जालो तेन्ना बाबा कितें मात भेदभाव बी करीत काय जी नवी घरान जी सून येता ती दिसून आशिल्लें कित्याक आमकां खबर आसा न्ही आमच्या भावाचो स्वभाव कितें तो म्हणटकीर आमकां तो क्वेश्चन आमच्या मनान येवंकूच ना अशें दिसता आनी दुसरें कितें काय म्हटल्यार येयले सुद्दां न्ही जाल्यार आमी ते ताका दाखोवना म्हणजे तूं आमकां हें करतलें अशें म्हटल्यार तेजे बद्दल आमच्या मनान कितें तरी हें आसा ताका दिसता आमकां खबर ना पूण आमी अजून पसून ताका पांचवी भयण म्हणून मानतात ओके तशेंच ताका खेळ कसले खेळ आवडटा ल्हानपणाचे जे जे अजून मेरेन आमी सुद्दां ल्हान आसतना भुरगे आसतना आमी त्या पद्दतीचे खेळ खेळ्ळा मस्तेपणां केले ह्याच आंगणान खेळटाले न्ही भुरगे सगळे ते एकठांय जाताले तेंच्या वयाचे ल्हान ल्हान भुरगे अशे क्रिकेट तेंगेली हांगासर ह्या हितूंतल्यान थंय लिपप हांगा लिपप आनी कितें ते लगोऱ्यांनी खेळप ते बरो हे करून अशें ते इतले येता आनी कांय ना आनी मागीर तूं खंय तरी स्कुलान भायर सरलो तेन्ना खेळपाक हय तेन्ना मागीर म्हाजें लग्न जालें मागीर तूं कितें करता तितलें म्हणजे पयलीं पासून सिस्टमॅटीक म्हणजे जेन्ना आपूण शिकपाक लागलो तेन्ना बाकीचे कडेन लक्ष ना न्ही दुसरे कडेन फर्स्ट रँक ताणें केन्नाच उडोवंक ना ओके तुमचे चौगाय भयणीचें नांव तुमचें नांव कितें म्हजें नांव सुकांती म्हजें नांव रत्ने म्हजें नांव छाया आनी ते दुसरे एक भयण आसा ती माया ती येवंक ना मातशें तिका बरें ना ओके आनी आई तुमची आई कितें कशा तरेन तुमकां हें करताली तेन्ना सांबाळ करप मागीर तुमकां कामाक व्हरप कारण तेन्ना शेतांनी काम चड कुळाघरांनी काम चड कितें हय म्हणल्यार तशें कितें आशिल्लें आजी आमकां न्ही केन्ना कामाक व्हर अशें म्हणून बापायक सांगनाशिल्ली ती कितें म्हणटाली चलयो जाल्यो म्हणून कितें जाली बरोबर अशें तांकां शिकय तिजे एक ती इतली जाणटी आशिल्ली म्हणजे तेन्नाचे विचार सुद्दां कितले बरे आशिल्ले तांकां तूं शिकय तुजे ती तुका ती खूब वयर काडटली अशी ती सदांच बापायक आमकां सांगताली पण कितें आसता समाज सगळो हें जालें म्हणटकच आदी कशें चलयांक मातशें शिकलें म्हणटकीर तुमकां असलो भुरगो मेळटलो तसले मागीर तितून ते सगळे वताले आनी मेन म्हटल्यार न्ही म्हणजे मातशें आईचे फॅमिली कडल्यान मातशें आमकां बॅकअप जातालें कित्याक लागून आमी शिकलेली कोणाक नाका आशिल्ली सांगपाचें तेन्ना अशें आनी आमकां शिकपाची खूब उमेद आशिल्ली आनी त्याच कारणाक लागून आमची भुरगीं शिकची म्हणून हांवें हेका सांगलो तूं उबो राव फुडें आनी ह्या भुरग्यांक तूं आमची भुरगीं शिकना तांकां तूं शिकपाची प्रोत्साहन दी ओके म्हणून आमी आयज पळयतात की ज्या मतदारसंघान ते निवडून येयले पिळो मतदारसंघान त्या मतदारसंघान जवळ जवळ 42 शाळा ज्यो आसा त्यो 42 शाळा भितरल्यो 2-3 नव्यो बांदल्यो तितल्यो 42 शाळा ज्यो आसा
त्यो खंय तरी रिनोवेट करून आयज खंय तरी बऱ्या हेजेर आसा आनी बरें शिक्षण लोकांक मेळचें होच तेंचो मुद्दो आसा. देव बरें करूं तुमकां. तुमी आमकां वेळांतलो वेळ काडून तुमी आमकां दिलो, न्यूज डेलीक दिलो म्हणून तुमकां चडान चड देव बरें करूं.